हांव देव बरो कर म्हणटा व्हरून आलें हांव तेणें आमच्या फार्मराक लागून तेणें चिंतिल्लें आनी एकू उतरान तेणें आमकां ही मशीन फावो केलाय मग आनी आमकां ते पॉयंट्स जाय कित्याक तींच उदो आमी रिजर्व करून मागीर फार्मर्स तेंगे शेतां यूज करताय आनी व्हरुनान आमी सगळे हेंचपाक सगळ्या लोकां नांवान व्हरुनान देव बरो करूं. हें बरें काम व्हरून आलेमावन चालू केलां. गेल्या वर्सारूय केल्लें ऑल द डिस्टिलिंग ऑफ पॉन्ड्स एंड नाला हें काम ताणें चालू केलां. आयज सगळ्या फार्मरांक आनी तशा लोकांक उदक सारकें वचपाक खंयी दोन उना जावपाक हें काम ताणें चालू केलां. आनी सदांकाल तो फातराडकारांक वार्किंगकारांक आनी बेनावली कॉन्स्टिट्युएन्सीक कसलीं कामां करीत आसा. बरें काम बरी तेजी येवजण अशेंच ताणें फुडें देखून आपले कसलीं बरीं लोकांचे पासत कामां चालूच दवरपाची म्हूण मागता. आनी हे कामाक ताणें आपलो वावर बरे भाशेन करपाक म्हजी मागणी. देव बरें करूं वरण बाब. हो जो आमी इनिशिएटीव काढला तो आयज आमी फातराडे गांवांत चालू केल्या. पूण हो इनिशिएटीव फॉर द नेक्स्ट 3 weeks हांवें एक्चुअली 2 सोमनाथ दवरले ते पूण हांवें ते एक्सटेंड केला कित्याक आमी ती मेसेज घालते दसून लोकां गेले कॉल्स येयताय की गायरे ओ ड्रेन सगळ्यांगे साफ करपाक जस्ट बिफोर मॉन्सून स्टार्ट्स. हें हांव 2022 सावन करीत आहा आनी हांव मागता बाणाले कॉन्स्टिट्युएन्सी दुसरे पंचायता कडेन जावं ते कोलवा पंचायत जावं ते सुराल पंचायत जावं ते कोरमोण पंचायत व्हडले पंचायत केड्स पंचायत सगळ्यां कडेन की तुमी मुखार सवशी ते भाशेन लोकां कडेन कोणाकले कितें काम आहाय गायर साफ करपाचें नाजाल्यार नाल्लाचें आमकडे हांवें ते मशीन सगळे ऑर्गनायज केला. मातशें हांवें मुगे पर्सनल नंबर देखून घायला मेसेजाचेर. तुमी मातशें मुखार सोराय आनी बिफोर द मॉन्सून सीजन स्टार्ट जायना पयलीं आमी काम करून कवर करूया सो दॅट वी हॅव अ व्हेरी so that all the ponds are clear so that कांय फ्लडिंग जायना म्हणून